तुमकां भरपूर फावट सांगलें हांवें. ते आयकना जाल्यार हांव कितें करतलो. हांव ट्रॅफिक रेग्युलेशन आसा, जितकें म्हाजे कडेन जाता तितकें हांव करतां. Big plots for sale from 1,000 to 20,000 square meters at Mapsa, Menkodem and Dhargal. Contact Big Tycoon. जेन्ना आमी सदांच पळयल्या तुमी हांगा ड्युटी करता रात दीस ट्रॅफिक स्मूथ फ्लो जावपाक. आमी सदांच तुमकां पळयल्या तुमी ट्रॅफिक स्मूथ फ्लोय करता आनी तुमी खंय सायबांक हेल्पूय करता की जे कोण रुल्स वायोलेट करतात तांकां धरून दिवपाकूय. पूण आज हो हांगा एक प्रश्न निर्माण जालेलो ह्या भागान की बेशिस्त पार्किंग ह्या एरियेक चड पळोवपाक मेळटा. जेन्ना आमी पणजी स्मार्ट सिटी ह्या दिशेन वयता आनी स्मार्टनेस म्हणटा ते ट्रॅफिक सेलाचे मातशें एक वाडचे म्हणून हो एक म्हाजो एक उद्देश आसा. तर जेन्ना हांगा ह्यो ज्यो गाडयो रावता तांकां साहेब तुमी सांगिना. हांव हांगा ट्रॅफिक रेग्युलेशनाक ड्युटेक आसता. ट्रॅफिक रेग्युलेशन चारूय वाटेनी आमी दोग जाण आसता हांगा. सद्या तरी ऑफिसर कोण ना तांकां सांगून आमी तांकां सांगून पळयलें कितकें म्हाजे कडेन जाता तितकें रेंट येता प्रायवेट गाडी येता तांकां सांगलें बाबा. ते म्हणटा आमी 2 मिनटांनी वचून येता. ते 15 मिनटां हांगाच गाडी आसता. हांगा तो तांकां चलन करतलो जाल्यार ऑफिसर कोण ना. ऑफिसर आसल्यार चलन करून दिवपाक जाता तांकां. ऑब्स्ट्रक्शन टू अदर्स व्हिकल्स नाल्यार रॉंग पार्किंग नो पार्किंग आसा तांकां. पूण हांगा सद्या तरी ऑफिसर कोणूच ना. आमी आतां ट्रॅफिक रेग्युलेशनान आसा. हांगा एक्सिडेंट जाले जाल्यार 5 मिनटांनी ब्लॉक जाता. ताका लागून आमी रेग्युलेशन करपाक आसता. आमकां चलन दिवपाक आमकां पावर ना न्हू. हांगा एक ऑफिसर आसा जाल्यार आमी ताका गाडी हाडून बाबा हे गाडयेक चलन दी म्हणून सांगपाक जाता. सद्या तरी ऑफिसरूच ना. 8 दीस जाले ऑफिसर कोणूच ना. आमी ट्रॅफिक रेग्युलेशन करता पळय तितकेच जाण आसा. ओके, जेन्ना बंदोबस्त आसता तेन्ना हे ऑफिसर खंय ना खंय ड्रायव्ह करता खंय ना खंय आसता. पूण सद्या कित्याक ही हार्ट ऑफ सिटी पणजेन सरोंक जाय जाल्यार हो मेन रस्तो. ह्या मेन रस्त्यांसून सगळे VVIP येता, ट्युरिस्ट येता आनी स्कुलाच्यो बसी हांगसून रावता, भुरगीं देंवता. आजकाल टिजींग जालेलें आहा. तुमी पळयलां आसतलें न्यूजांचेर डार्लिंग किंवा कितें कमेंट पास करता भुरग्यांक आनी आमी ह्या भागान पळयता चडशे एक ग्रुपूच सगळो भरलेलो आसता. हेजेर तुमी कशें पळयता? हांव सांगता तांकां आमी सांगून पळयलें बाबा हांगा कितें हांगा बसी येता तुमची प्लेस आसा थंय तुमी हांगा रस्त्यार गर्दी करता अशें तुमकां भरपूर फावट सांगलें हांवें. कितें आयकना जाल्यार हांव कितें करतलो. हांव ट्रॅफिक रेग्युलेशन आसा. जितकें म्हाजे कडेन जाता तितकें हांव करतां. सपोज आतां हांवें तो इंचार्ज म्हाज्या सांगलें सर अशें करता तें. सपोज हांगा एक ऑफिसर जावं परमनंटली तरी एक ऑफिसर जावं. कित्याक हे मडगांवसून येता, वास्कोसून येता, म्हापसासून येता, सगळ्या एंट्री हांगासून जाता. म्हणजे चारूय वाटेनी गाडी येता, चारूय वाटेनी ट्रॅफिक. म्हणजे एक ऑफिसर जावं तुमकां बाबा चलन म्हणजे 4 दीस तर तांकां चलन दिलें ना तर कोण नासलें हांगा.